पंचायत सचिव पदात परतून बदल केल्ल्यान बाळ्ळी आडणे पंचायतीचे अर्थसंकल्पीय अधिवेशन ग्रामसभा 15 दिसां खातीर फुडें धुकल्ल्या। फाटल्या 7 म्हयन्यांत पंचायतीत 13 सचिवांची बदली जाल्ल्यान प्रशासकीय कामांचेर आनी उदरगतीच्या कामांचेर परिणाम जाल्ल्याचो आरोप थळाव्यांनी केला। पंचायतीचे काम सुरळीत चलपा खातीर कायमस्वरूपी सचिवाची नेमणूक करची अशी मागणी आता थळाव्यांनी केल्या। थळाव्यांच्या म्हणण्याप्रमाण फाटल्या 7 म्हयन्यांत पंचायतीत 13 वेगवेगळे सचिव जाल्यात। ताका लागून सरकारी कामात कळाव जाता, प्रशासनात सातत्य ना आनी गांवकारांची गैरसोय जाल्या। परत जावपी बदल्यांक लागून उदरगतीचे प्रकल्प, दस्तावेजीकरण आनी पंचायतीच्यो कार्यावळी सुरळीत चलोवपाचेर परिणाम जाला असो हुस्को थळाव्यांनी उक्तायलो। हाका लागून पंचायतीत लोकां मदीं गोंधळ निर्माण जाला। सांगचे पयलीं हांव जनतेक सांगूंक सोदतां की आमचे पंचायती मेन म्हळ्यार सेक्रेटरी रावंक सोदना। 11 सेक्रेटरी जाले, 12 वो 13 वो 11 जावन हो 13 ओके 12 जावन 13 जाले की आतां ही न्यू बॉडी जाल्ल्या 13 सेक्रेटरी जाले। हे कित्याक वयता तेचे पयलीं रिजन सोदचें पडटलें। आतां म्हागे एक डायरेक्टर ऑफ पंचायती किंवा गव्हर्मेंटान रिक्वेस्ट आसा की बाळ्ळी पंचायतीक फूल स्विंग सेक्रेटरी दिवचो, कित्याक ही 9 वॉर्डाची पंचायत आनी सगळे पळोवंक गेल्यार कामां पेंडींग आसा आनी आठवड्याक 2 खेप सेक्रेटरी येयले म्हाका कामां जायना। तसोच सरपंच 3 म्हयन्यान चेंज जाता, तें लोकांक खूब अडचणी आसात। तो जालो सेक्रेटरी विशय। आतां मेन विशय आसा तो ग्रामसभेचो। ग्रामसभे आतां 1 वर्सांनी ग्रामसभा घेयली आसा, पोस्टपोन जाली, मदीं कॅन्सल जाली, कितकोन न्यू सरपंच जाला प्रभाकर गांवकर, तेज्या अंडर ही ग्रामसभा जाली, पूण तो ह्या ग्रामसभेक आन्सर दिवपाक फेल थरलो। हांवें जायते क्वेश्चन घायल्ले, त्या क्वेश्चन तो आन्सर करूंक शकलो ना। तेंच्या म्हाका 5 दिसांनी ग्रामसभा घेवन ते क्वेश्चन आसा ते क्लियर करता म्हळ्यार। सेकेंड तेणी बजेट प्रपोजल मांडले, त्या बजेट प्रपोजलाचेर हांवें क्वेश्चन केलें ताका लास्ट एक्सपेंडिचर कितलो, फंड कितें आहा तेजेर तो आन्सरेबल ना जालो। तेणी म्हाका रिक्वेस्ट केलें की आपूण 5 दिसां भितर ग्रामसभा घेता आनी कितें आसा तें जनतेक कळयता। ह्यो सगळो कारबार पयल्यार ह्या पंचायतीक जे कितें घडटा, पयशांची अंदाजुनी जाल्लो कारबार आसा आनी तेन्ना तो सकयल चवकशी जी जावपा जाय, ताका लागून ग्रामसभा ही टायमार जाले आसली जाल्यार हें अशें घडना आसलें। आम्ही कट्यावळी सो आमचे थंय एक इलिगल कन्स्ट्रक्शन चालू आसा आनी तेणी पंचायती फॉल्स हे दिला पेपर लावन की आपूण हेजेर रेनोवेशन करतो आनी तेणी केला न्यू हेजेर न्यू प्रॉपर्टी डेव्हलप न्यू प्रॉपर्टीचेर करपाक जाय आसा। सो आमकां पंचायतीक रिक्वेस्ट केला की आमच्या एक इन्स्पेक्शन करपाचें म्हणून पंचायतीक। जाग्याचें नांव कोणा आसा? जागो हा बालाजी केनी आनी रघुनाथ केनी नांवार आमी दोगांय मुखार म्हण आसा आनी तेंचें इलिगल कन्स्ट्रक्शन चालू केल्लें आसा पयलींच्यान। तुमगे 114 नांव काकालें आसा आनी तेंगेलें आसा बापायलें नांव। आतां प्रॉब्लेम कितें जाला? प्रॉब्लेम जाला की ते पंचायती कडेन ओल्ड रिनोवेशन हावस करतो पण ते न्यू प्रॉपर्टी डेव्हलप करून खंय घर बांदलेलें आसा। म्हण हेजेर तुमी कंप्लेन केल्ली? कंप्लेन पंचायतीक केल्ली। आतां कितें सांगलां पंचायतीन ग्रामसभेक? मार्चांतल्यान आमी लागल्या पंचायतीक इन्स्पेक्शन करपून म्हणल्यार आजून कांय जालें ना। ग्रामस्थांनी काही विषय रेज केल्ले रिगार्डींग नवी डेव्हलपमेंट जो जाता हे कुप्पार सारके दुसरी आमची बाळ्ळी वेळपाडा लोकांले चिंता जाल्ली आसा की बाबा थंय 300 प्लॉट येवपाचे चान्सीस आसा अशी ग्रामस्थांची मागणी आसा की ते जावपा नाका। सो आमी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक आमी पंचायत म्हणून एक रेजोल्युशन घेतलां की कन्सर्न डिपार्टमेंटाक आमी हें कळयतले की बाबा अशें जर जालें जाल्यार गांवांतले गांव सोंपतले। आनी दुसरें म्हणल्यार की आमकां एक म्हणल्यार आमकां रोडाची कमतरता आसा, दुसरी आमकां लायट आनी इम्पॉर्टंट म्हणल्यार उदक। बाळ्ळी पंचायती उदकाचो सामकी अडचणीचो विशय आसा। सो मे म्हयन्याक सामकी त्रास जाता। म्हणजे काही गोष्टी आसा त्यो आमी ग्रामस्थांक सांगले आसा की आमी वेळोवेळी त्या डिपार्टमेंटाक आमी हें करता। आनी सेक्रेटरी ना म्हणटा सेक्रेटरी 13 सेक्रेटरी जाले। 6-7 म्हयने जाले लोक येवन बोवाळ मारता। हांवें प्रत्येक कन्सर्न डिपार्टमेंटाक हांवें सांगलें आसा की आमकां जो सेक्रेटरी आसा तो परमनंट दिवचो, कारण पंचायत आमची व्हडली आनीक लोकांचे हांगा खूब हें आसता, जेणे करून लोकांक त्रास जावचे न्हू। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।